हाय, हॅलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग आणि हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या ह्या न्यू व्लॉगान. सकाळीं उठलें आनी च्या करपाक घेतली. स्टार्टींग दीस जो म्हाजो स्टार्ट जाता, म्हणल्यार प्रत्येक दीस म्हाजो स्टार्ट जाता तो म्हटल्यार पयलीं ब्रश बीन करता हांव, बट द सेकंड स्टेप इज कमिंग इन द किचन आनी मागीर सगळें कितें आसा तें वायंड अप करपाचें. आनी फर्स्ट जो टार्गेट आसा तो बाबूक स्कुलाक धाडपाचो तोच आसता. आयज कितें केलें, च्या केली आनी फक्त बिस्कीट दिलें. ताका न्हू ओरिओ बिस्कीट खूब लायक. बाकीचें आनी कितेंच कांय खावंक करिना तो. बाकीचीं आनी खंयची बिस्कीट्स हाडलीं न्हू लायक ट्रीट जावं, जॅम जॅम ऑर समथींग कितें कितें खूब कितें आसा. टायगर क्रंच ऑप्शन्स खूब आसता. बट तो न्हू सतत म्हणत रावता की म्हाका ओरिओ बिस्किटूच जाय म्हणून. म्हटल्यार चॉयसीस आसूंक जाय न्हू. एक मनीस एकूच टायपचें कशें कितलें खावंक शकता. बट जो मेरेन न्हू तो वाजना न्हू, सो ताका लागून म्हाका तें दिवचेंच पडटलें आनी हांव तेंच करतां. आनी एक एक फावटी न्हू जेन्ना ताका भूक लागता, लायक रातचें बीन सपोज जेवण बीन सारकें जेयना न्हू तो, जाल्यार तो 10चे 2 पॅकेट्स खाता तो. म्हटल्यार एक पॅकेटान 5च आसता न्हू. सो केन्नाय रेअरली मागता तो, नॉट सदांच असो. सो आयज न्हू तेणें ओरिओ बिस्कीट हांवें विटा मारी, नॉट मिठा मारी, बट विटा मारी खाल्ली. आनी म्हाजी म्हटल्यार हांव एक्चुअली म्हाज्या चेड्याचें सांगता, बट हांवूय प्रिफर करता की विटा मारीच खावपाची. बिकॉज विटा मारी म्हाका तर अशें दिसता की हेल्दी आसा, गव्हाच्या पिठाचें म्हणून म्हणटात ते. बट म्हाका खंय तरी म्हटल्यार लायक डावट्स टायप आसा की मैदा बीन आसूंक शकता. ताच्या पॅकेटाचेर तशें कितें हें ना, बरयल्लें ना. बट ना, इतलें रीड करूंक ना हांवें. आय कॅनॉट से इट. बट जें कितें इमेज आसा न्हू फ्रंट हितून पेजीचेर, तेज्या रॅपराचेर, सो तातूंत गव्हाचें तशें हें दाखयल्लें आसा, ग्रेन्स दाखयल्ले आसा. असो. सो आमी आतां च्या बीन घेतली आनी सकाळची जी गडबड आसता सगळें वायंड अप करपाचें, बाबूक कपडे घालपाचे, तेजें टिफीन सगळें कितें दिवपाचें. सपोज हांवें कितें हेल्दी ब्रेकफास्ट असो केल्लो आसा, लायक इडली, डोसा ऑर समथींग वीच इज लायक्ड बाय हीम, वीच ही कॅन बी इटेबल न्हू, तेन्ना हांव ताका टिफीन पॅक करून दितां ना. ऑर एल्स ताका म्हटल्यार स्कुलान बीन ताका मिड डे मील मेळटा. आनी आतां न्हू कॅन्टीन बीन स्टार्ट केल्ली आसा. सो कॅन्टिनान आमकां 10 to 15 ऑर एल्स 20 रुपीज दिवचे पडटा. सो प्रायर न्हू ऑर्डर दिवची पडटा तांकां. टिचर जी आसा, जी म्हटल्यार वॉट्सॅप ग्रुपाचेर बीन घालता ती की अशें कॅन्टीन आसतलें फाल्यां. सो इफ यू ऑल आर इंट्रस्टेड टू गिव युअर किड्स, सो तुमी दिवंक शकता. सो जें कितें आसा पळय ते पयशे आनी म्हणटा तांकां जाय ते घेवंक शकता ती. एंड भुरगीं एन्जॉय करता. बाबू बीन म्हाजो येवन सांगता की हय मम्मा बरें लागता बीन एन ऑल. म्हटल्यार आमच्या टायमार हें सगळें नासतालें म्हणून. सकाळचें बाबूचें हें सगळें वायंड अप जातकूच ताका बॅग दिली, स्पॅक्स घातले, आयडी घातलें आनी तो चल्लो आपल्या स्कुलाक. जस्ट बाबू तो स्कुलाक गेलो आनी आतां फुडलीं कामां करपाक घेता. लायटी बीन सगळें बंद करता. ओके. एंड आयज नाश्ताक सिंपलशें फोवूच करतलें हांव, बिकॉज जेवण बीन करपाचें आसा. बट आतां ना, कामा वयल्यान येवन करतलें. एंड फोवची बीन जितलें कितें आसा न्हू ती तयारी केल्लीच आसा हांवें. आज सिंपल नाश्ता, कारण अशें कांय ना, बट काल मातशें चड जालें हेवी जेवण एन ऑल, लायक नुस्तें हाडलेलें न्हू त्या कारणान. आनी सकाळ जाली मस्त पैकी आमचो सूर्य दादा येयलो आमकां उजेड दिवपाक. तुळशीची जी म्हाजी हाका कितें म्हणटा, केसरां म्हणटा न्हू आमचे भशेन, ती व्हडली काडटा. म्हणटात न्हू, जशें आमी जितले केंस आमचे ट्रीम करता तितले आमचे केंस वाडटा. त्याच भशेन की जेन्ना आमी केसरां काडटा न्हू तितले तुळशीची वाड बरी जाता. सकयल हांवें एक मिनी गार्डन केल्लें आसा, एक दीस दाखयता तुमकां. दुसऱ्या वाटेन म्हाका हरयाळी लावपाची आसा, बट म्हाका म्हाजे फुडें न्हू सिमेंट म्हाका मेळना. सपोज सिमेंट मेळ्ळेलें न्हू आनी एक गार्डन जातलें आसलें. हरयाळी बीन बरी येयला पळय. ही हांवें हरयाळी बाबूक जेन्ना हांव म्हाज्या चेड्याक हाडपाक वयता, गणपती देवूळ आसा थंय, आनी आमच्या गणपती बाप्पाक दुर्वा तर लायकूच, सो थंयच्यानूच हाडली. बरी जाला.
ओके. आता घोवाक नाश्ता प्रिपेर करता अँड जायतीं कामांय आसा. कपडे मशिनाक लावपाचे आसा, वॉशिंग मशिनाक, आनी म्हाकाय रेडी जावपाचें आसा. ओके. काल आमी बिचीर गेल्ली, बरी म्हटल्यार थंड बसली हांव आनी तूं. त्याच बिचीर आमी पयलीं वयतालीं, सो पुराणी यादी ताजा हो गई आनी बरें दिसलें बसोन बीन. आयज ही नेल पॉलिश लायली ग्रीन कलर, जी हांवें तुमकां दाखयल्ली न्हू ती. नेल पॉलिशचें कलेक्शन हांव एक दीस दाखयतलें. आनी एकटेन म्हटलेलें की म्हाजे इयरिंग्स तिका खूब लायक जाता, सो दीस इज दी डिझायन. ही एनिवर्सरीक दिल्ली म्हाका. फर्स्ट एनिवर्सरी आसली तेन्ना दिल्लेली घोवान. सो ऑलमोस्ट आतां 8 इयर्स जाले, 7 इयर्स ऑर 8 इयर्स जातली. एंड अजुनूय बरें, म्हटल्यार एकूय डायमंड ताजो पडोंक ना. दॅट्स वाय आय लायक दीस. चलो आतां किचनान वयता, भरपूरशीं कामां आसा, ती कामां करून घेता. किचनांतलीं कामां आसलीतूच, बट ताज्या पयलीं न्हू बेडरूमांतल्यान पास आवट जाता आसतना हे सगळे मॅस पळोवन म्हाज्यान रावो नजो. चड करून करतात बट व्लॉगान बीन सदांच दाखयना, बिकॉज डायरेक्ट तुमच्या बरोबर उलयल्या कारणान न्हू हे सगळें दाखोवपाक मेळना. आयज म्हटलें हे बेड बऱ्यापैकी मातशें क्लीन करून घेवया. आनी पयलीं भशेन बेडशीट्स म्हटल्यार आतां न्यू न्यू येयल्ले आसा, इलास्टीक आसता, ताका लागून घातलें न्हू बरे भशेन सेट उरता. 8 ते 10 दीस आमकां कांयच प्रॉब्लम नासता. नाजाल्यार पयलीं जी बेडशीट येताली जेन्ना इलास्टीक नासतालें न्हू, तेन्ना ते फूल काडून ताका झाडून म्हटल्यार सुट्टाली न्हू सकयल्ल्यांतल्यान बीन, म्हटल्यार गादये वयल्यान बीन. बट आतां कशें आसा, गादी एंड खाट बीन न्हू ही बऱ्यापैकी अशी सारकी सेट जाल्ली आसा, बट ताका लागून इतलो कांय त्रास नासता. ते म्हणून न्हू सगळे जे कितें बेडशीट्स आसले ते सगळे सारके दवरले, कुशन्स बीन झाडून घेतली, बेड वयली झाडून घेतली आनी हे भशेन बेडरूम सेट करून घेतलो. बिकॉज कामा वयल्यान येतकूच हे सगळे मॅस पळोवन न्हू परतून मागीर सगळीं फुडलीं कामां करपाची जायत ना. पयलींच्यान संवय आसा, आईक म्हज्या हांवें पळयलां की सगळें फक्त क्लेनिनस क्लेनिनस क्लेनिनस, नीट क्लीन दवरीत रावता. आनी तीच संवय न्हू आमी भुरगेपणांतल्यान पळोवन वाडलेली आसा आनी तीच संवय आतां आमकां लागली अशें हांव तर म्हणूंक शकता. बिकॉज ज्या घरान अशें म्हणटा की जितले मॅस आसता, जितले म्हटल्यार सगळे ही वस्तू जाग्यार ना, हे वाटेन त्या वाटेन सगळे पडलेले आसता, ते घरान म्हणटा अशी लक्ष्मी वास करिना. बट खुबश्या घरान हे पयल्लें आसा हांव, खुबश्या न्हू बट थोडेशे अशे 1-2 घरान पयल्लें आसा. तेंच्या घरान न्हू एकूय वस्तू जाग्यार नासता, सगळे म्हटल्यार सगळे रोम्माट जाल्लेले आसता, फूल मॅस जाल्ले आसता. बट दे आर व्हेरी सॅटिस्फायड वीथ एवरीथींग, म्हटल्यार फायनॅन्शियली एंड पर्सनली एंड ऑल. म्हटल्यार कोण कसो नशीब घेवन येता कितें सांगूंक येयना. हे जस्ट कितें म्हणटा प्रथा ही आमची. आमी अशें म्हटल्यार मानता की अशें केल्यार अशें जाता म्हणून. सो खूब कितें आसा, लायक म्हटल्यार मॉपिंग करता आसतना मीठ घालता म्हणटा, व्हडलें जें खाडा मीठ नमक अशें म्हणटा न्हू, तें घालून मॉपिंग करतकूच नॅगेटिविटी आसता ती भायर सरता, गोमुत्र आमी मारता. हे पयलींच्या काळान सगळे म्हटल्यार लोक करताले. बट आतां हळू खूब कमी जाल्लें आसा. बिकॉज कशें आसा, आमी आमच्या कामांनी आनी आमच्या हितून सगळ्या हितून लायफान इतली बिजी जाल्लीं आसा न्हू, हे सगळें करपाक टायम मेळना. मनशांक आतां एक्चुली देवा फुड्यान दिवो दाखोवपाक म्हटल्यार 15 ते 20 मिनटां सोडूनूच दी, फक्त 5 मिनटां देवा फुड्यान उबें रावंक, पांयां पडोंक सुद्दां न्हू टायम नासता. घाईन लायक पयसल्यानूच अशें हात जोडून पांयां पडटा आनी आपल्या कामाक वयता. इतली लायफ बिजी जाल्ली आसा न्हू आमची, तर आतां हांगा गोवान सोडूनूच दी, बट मुंबय त्या वाटेन न्हू इतलें म्हटल्यार हांवें तर अशें पर्सनली पळोवंक ना, बट अशें म्हणटा की मुंबय नगरीन जो लोक जगोंक शिकलो न्हू, तो लोक खूब फुडें पावलो. म्हटल्यार थंय रावून जो तर आपलो करियर एंड आपलें घर बीन सगळें सेट करता, म्हटल्यार ताका खूब धाडसी अशें म्हणूंक शकता. सो असो हे सगळें आसातूच, सगळ्यांची लायफस्टायल वेगळी आसा, सगळ्यांच्या स्टेटी प्रमाणे सगळी लोक लायफस्टायल जगता. आतां गोवा म्हणटा आमी मुंबय पावली, बट आतां येवयात आमी म्हाजे जे सिंपलशे नाश्ता आसा तेजेर. कांय ना, आयज कढई घेतली, तेल घेतली, सांसवां नासली. बिकॉज खूब फावटी मार्केटांतल्यानूच येत आसता हांव कामा वयल्यान, बट सतत याद नासता की म्हाज्या फुड्यान कितें आसा कितें ना तें. आयज न्हू कितें जालें, आसूं तें मागीर सांगता. बट हे फोव बीन केले हांवें आनी येस कोरिएंडर बीन नासली, सो घोवाक सांगलें कितें बाबूक पावयता आसतना मातशें प्लीज कोरिएंडर हाड म्हणून. सांसवां सांगूंक ना भियोनूच, बिकॉज न्हू शॉपां जितलीं हांगा इन एंड ऑल सरावंडिंगान आमच्या आसा न्हू, ते सगळेंच मेळना. सो ताका लागून तो वाजेतलो म्हणून ताका हांवें कांयच म्हटल्यार कमांड करूंक ना की हाडूच म्हणून. सो आसा ते ज्यो वस्तू आसली न्हू तेतूनूच हांवें नाश्ता प्रिपेर केलो आनी कोरिएंडर हाडपाक सांगली, बिकॉज कोरिएंडरा शिवाय न्हू फोव जे आसता ताका लूक येयना. सो एक फावटी कोरिएंडर बीन बरे भशेन भितन पडली न्हू, एक सेपरेटूच लूक येता आनी ती म्हटल्यार कच्ची कोरिएंडर खावपाकूय बरी दिसता, वीच इज व्हेरी गूड फॉर हेल्थ. खूब म्हटल्यार बरी आसता, हेल्दी आसता ती.
आणि खरें सांगू की कच्ची व्हेजिटेबल्स पाल्याची आमी केन्ना तशी खंयचीच खायना, बट ही आमी न्हू वयर गार्निश करता आसतना नाजाल्यार फोवान बीन घालता आसतना किंवा उपीट बीन उपमा करता आमी तातूंत घालता आसतना ते बेश्टी कच्ची देखून खातकूच केन्ना तुमी टेस्ट असो तुमकां दिसलो की अरे देवा कोरिएंडर मेळ्ळी नाका म्हाका ना, तशें केन्नाच आमकां कोणाकूच खंय तरी रॅरली आसतली. आनी त्या रॅरली भितून न्हू म्हाजो चेडो आसा ताका कोरिएंडर अजिबात लायक ना. खबर ना कितें तेज्या सेन्सान बसलेलें आसा, ताका कोरिएंडर मात्तूय लायक ना. सो हे फक्त आमच्या दोगांयचें नाश्ता म्हाजें आनी म्हाज्या घोवाचें. सो अशें म्हणटा म्हणटा म्हजो सेकंड टार्गेट आसलो लायक घोवाक नाश्ता प्रिफॅर करपाचो, तो बीन टार्गेट कंप्लीट. आनी आतां म्हाका रेडी जावपाक जाय कामाक जाली. म्हटल्यार सो कमान. सकाळचो जो मॉर्निंग रुटीन आसलो न्हू ते सगळें जालें. आनी आतां मोठे जागीरदाराचे चेडूं न्हू पूण जागीरदाराचे बायल म्हणून मिरोंक जाय म्हणून येदें व्हडली आतां लोशन हाडलें तें लावया. घोवान आत्तां फोन केलो आपलें ID कार्ड विसरलो तो. सगळ्या भर फक्त कामात चालू आसा, कन्स्ट्रक्शन, ही हायवे ती हायवे करून करून न्हू ज्या भशेन ते सगळे रस्ते फोडीत आसा चड काम पडटा आनी कितें ना कितें विसरता. सो हांवें न्हू त्याच रुटान हांव वयता, थंयच्यानूच कामाक वयता हांव त्याच रुटान. सो वयता आसतना म्हाका आतां व्हरोंक जाय. टिफीन बीन अजून पॅक करूंक ना हांवें, बट ती करची पडटली म्हाका आतां. 2 दीस सुट्टी आसली आनी आयज बरें फ्रेश दिसलें. म्हटल्यार जितली कामां हांवें हें करून दवरलेली न्हू चिंतोन दवरलेली ती सगळी जाली. कपडे वॉश केले, काल बिचीर टायम बरो स्पेंड केलो आमी, बरें दिसलें. मिनी ब्लॉगान घालतलें हांव. एंड थंय न्हू खुबशी लोक, बोगमालो बीच ते पयलीं खूब फामाद आसले, पयलीं खूब ट्युरिस्ट बीन भरपूर येताले, बट आतां न्हू आवटसायडर ट्युरिस्ट नासले. म्हटल्यार आवट ऑफ स्टेट आसले सगळे ट्युरिस्ट, बट आवटसायड ट्युरिस्ट न्हू आतां आमचे खूब कमी जाले इन गोवा. रिजन्स भरपूरशे आसा, बट पयलीं न्हू बोगमालो बिचीर वचपाक आमच्या भुरगेपणांत तर आमी अशी लायक हें जाताली, ओ माय गॉड ते बीच, थंय सगळी अशी हें बीन आसता लायक कळ्ळें न्हू त्या भशेन कपडे बीन घालून. दे आर व्हेरी कम्फर्टेबल, बट वी अशें ऑकवर्ड फील जातालें भुरगेपणांत. बट आतां तसले कोणूच नासले, फॉरेनर्स कोणूच नासले, ओन्ली एरोप्लेन येयले. सो पयरची जी न्यू शेड आसा न्हू ती लावन पळयता कशा भशेन दिसता ती. हितून कांयच ना अशें दिसता म्हाका. होच एक्चुअली जावो आसलो म्हाका, समथींग इन ब्रावन. मस्कारा नाका, बिकॉज मस्कारा लायतकूच न्हू ज्या भशेन म्हाजे मागीर हाल जाता, अशें सारकें हांगा फूल काळें जाता आनी तें म्हाका नाका आसा. सकाळचो हो पार्ट करपाक म्हाका खूब बरें दिसता, लायक बसून न्हू जी 15-20 मिनटां मेळटा न्हू रेडी जावपाक, तें म्हाका बरें दिसता. म्हणलें आनी केंस विसरावपाक घेवया. अशें बांदल्यार आयज मातशें वयरूच बांदता. केंस बारीक आनी क्लीप व्हडले दिसता पळय. कितें करूं, केंस खूब पातळ जायत आसा. म्हाका दिसता कोकोनट ऑयल यूजूच केल्लें बरें आसा. अशेंच घेवया सो दॅट मातशे 4 केंस आसा म्हणून दिसतलें तरी. सो दीस इज माय टुडेज लूक. ह्या भशेन रेडी जालें. आतां वयता घोवाच्या कामार पयलीं वचोंक जाय. शीट लायक जाली म्हाका, सूट जाता बऱ्यापैकी. देवाक दिवो दाखयता. चलो. सो रेडी बीन जालें हांव आनी थोडेशे विंडोज जे बंद करपाचे आसले ते केले, बिकॉज घरान तर कोण नासता न्हू, तेका लागोन सगळें बंद बीन करून वयचेंच पडटा. आनी दुसरें कारण म्हटल्यार हांगा कन्स्ट्रक्शन काम चालू आसल्या कारणान जी धूळ घरान येता आनी आमची कामां वाडटा न्हू, दॅट इज ऑल्सो दी सेकंड रिजन. आनी खंय भायर सरता आसतना दारां बीन ओपन दवरूंक जायनाच.
आनी आयज काल सांगूंक येयना न्हू कोण कशें कितें मायंड आनी क्रिमिनल मायंडेड आसता सो सगळीं दारां विंडोज बीन सगळें बंद करून घेतले एक वाटेन दिवो बीन लायलो आनी हॉलाचेर बीन सगळें बरे भशेन सेटअप केलें आनी आयज न्हू कामाक वचपाचें फूल बरें म्हटल्यार मूड आहलो बिकॉज 2 दीस सुट्टी जाली आनी आयज बरें फ्रेश मुडान कामाक वचपाक भायर सरलेलें हांव सो ह्या भशेन सगळें बॅग बीन घेतली वॉटर बॉटल घेवंक ना बिकॉज वॉटर बॉटल म्हाज्या डिक्कीनूच उरली आनी हांव तर घरान सोदतालें म्हटल्यार जालें कितें म्हटल्यार म्हजी बॉटल गेली खंय बिकॉज पाणया शिवाय न्हू म्हाजें जायत ना एक्चुली थंय म्हाज्या टिचरीच्या घरान म्हटल्यार घर लागींच आसा सो थंयचें उदक बीन पिता हांव बट आपलें कॅरी केल्लें एक सेपरेट न्हू सो न्हू चावी मेळनासली 5-10 मिनटां हितूनच गेली चावेक सोदपाक आनी आतां फर्स्ट वयता घोवाच्या कामाचेर ताका ID कार्ड बीन दिता आनी असो आसलो म्हाजो आयचो दीस फाल्यां परतून मेळ्या एका न्यू व्लॉगान टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना न्हू जाल्यार 1 सेकंडूय लागना सबस्क्रायब बटन प्रेस करा सी ऑल